वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट एक प्रोजेक्ट बांबोलीम गांवांत येवपालो. हांगा एक जो टेक्निकल क्लियरन्स आसा आमचो वर्क टीसीपी डिपार्टमेंटान दिलो. आता टीसीपी डिपार्टमेंटान तांकां ती एफआयआर आसली ती 199 एफआयआर वाडून दिली. आता ही कशी वाडून दिली? कारण कितें आसा? अशें दिसून येता की हो जो आमचो गोंयकार आसा हो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हेंचेर अन्याय आसा. कारण कितें आसा? आयज सरकारा कडेन कांयच सर्वे ना की कितले लँडलेस आसा, कितले होमलेस आसा, कितले जाणांक घरां ना, कितले जाणांक जागे ना. पण आयज अशें जालां स्पीकर सर की हितून ह्या कायद्यान असो हें करून सोदता की पॉलिटिकल वोट बँकाक लागून हांगा अशें जालां की तांकां लिगलायज करपाक सोदता. तितून एन्क्रोच जमीन जी आमच्या जाणट्यांनी आमच्या फ्रिडम स्ट्रगलान कितलेशेच आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी ही जमीन आमकां राखून दिली. आयज कितलोसो जमीन ते आसली आनी ही जमीन आयज तांकां गिफ्ट करता. आयज तांकां फुकट्याक मेळटा जमीन. साडू जे आसा ह्या साडवाक फूल बेनिफिट्स केल्लो आसा आनी हे साडू खंयचे? हे गोंयकार न्हू, हे दिल्लीचे. हे दिल्लीकार हांगा येता आनी हे जाय तशे आपणाक जाय तसो बिझनेस करता आनी गोंयकारांचो पयसो थंय व्हरता. हो स्पीकर सर मोठो स्कॅम आनी हेचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. हे कशें चल्लां, कोण हेतून इन्वॉल्व आसा, हे प्रत्येक जाण एक्शन घेवपाची गरज आसा स्पीकर सर. हे जो स्कॅम जो आसा ते शॉर्ट टेंडर करून कशे लोकांक काबार करता. जो रेट आसा मेडिसिनाचो रेट तो इतलो कमी आसून तो इतलो वाडटा आनी जेन्ना ना तेन्ना प्रत्येक वेळ आमकां मेडिसिन घेवपाक लागून फार्मासीन वयचें पडटा. आयज गोंयकार सफर जाता. जीएमसी आमकां म्हाज्या मतदारसंघाक लागता. हांव प्रत्येकदां जीएमसीन पावता, कोण बरो ना जाल्यार हांव थंय वयता आनी प्रत्येक वेळ आमकां दिसता पयलू आमी जेन्ना एंट्री मारता ती कॅज्युलिटीची सिलींग जी आसा ती देंवल्या एमपीएस स्टाफांचो. जेन्ना सुरवातीक जे आमचे जीएमसी हॉस्पिटल जे सुरवात जाली तेन्ना 208 सुमार एमपीएस स्टाफ घेतले. बट अजून पर्यंत तांकां रेग्युलायज करूंक ना. कितलेशे एक्झिस्टिंग रोड दाखयल्या जे नॉर्मल जो रोड आसा तो रोड 3 मीटर आसा बट दाखयला 10 मीटर. जो 10 मीटर समज रोड दाखयला जावं आमचो कुर्का गांव व्हड कुर्का जो एरिया आसा आनी थंय प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिल्ली आसा स्पीकर सर. आतां एका युनिव्हर्सिटी दिली तसो पारूल युनिव्हर्सिटी, गणपत युनिव्हर्सिटी जावं आनी कसली युनिव्हर्सिटी ती समज येयली आनी तांकां जागो मेळूंक ना नाल्यार परत कितें जातलें स्पीकर सर? परत आमचे जे भुरगे कोणी शिकपाक वयता तांकां घरा वचचें पडटलें. आनी सेम केस हें जाल्लें आसा. जो दर्यो जो आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें कोस्टल बेल्टार एंटायर कोस्टल बेल्टार दर्यो जाता. रेड्यांची जाता, पाड्यांची जाता आनी कोंबड्यांची जाता. सर हो ट्रेडिशनल कल्चर म्हणल्यार आमचो इतली वर्सां चल्लोलो कल्चर जो स्पेसिफीक स्पोर्ट्स म्हणून आमी ताका स्पोर्ट्स म्हणून दर्जो दिवपाची गरज आसा.